BJP पार्टीन म्हणजे हो विश्वास दवरून ही व्हडली जबाबदारी सोपयल्या ताजे बद्दल हांव केंद्र नेत्याचे आनी राज्य नेतृत्वाचे हांव मना काळजान आभारी आसा। तांणी म्हजेर विश्वास दवरला आनी हो हांव विश्वास 100% दवरतलें। तुमचो आशिर्वाद आदार आनी मार्गदर्शन म्हाका जाय। तशेंच गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, गोंय राज्य भाजपाचे अध्यक्ष सदानंद तानवडे आनी सगळे परिवाराचे सगळे वांगडी ज्यांनी म्हाका खूब आदार दिला तांकां हांव आभार मानता। फाटल्या कांय सप्तकांत हांवें दक्षिण गोंयच्या कोणच्या विसोई मतदारांनी संघांनी प्रचार भोंवडी केल्या आनी सगळे कडेन म्हाका इतलो मान इतलें समर्पण सगळ्यां कडल्यान प्रोत्साहन मेळ्ळा की खरेंच हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा। हे कोणाक सांगपाक जाय? बाय पल्लवी डेंपोक आज आमी कितें सांगपाक जाय? भिवपाची गरज ना म्हणून आमी आज फॉर्म भरपा खातीर वता। कोणाचो कमळाचो। कोणाचो फॉर्म भरपाक वता आमी? कमळाचो फॉर्म भरपाक वता आमी। भारतीय जनता पार्टीच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याचो फॉर्म भरपाक वता आमी। आणि म्हणूनच तर आम्ही बाय पल्लवी डेंपोक सांगल्या आम्ही स्वतःचो फॉर्म भरता रात आणि दीस आम्ही सगळेजण काम करतले काय ना? करतले जाल्यार परत एकदा अबकी बार पण उरलेले 10 दीस उरलेले 20 दीस हे आमच्या खातीर महत्वाचे आसा। आणि उरलेले 20 दीस ज्या पद्धतीचो प्रचार आम्ही आमच्या पंचायत इलेक्शनांक करता, आमच्या काउन्सिल इलेक्शनांक करता, त्याच धर्तीचेर प्रत्येकाक प्रचार करचो पडटलो। आणि तो प्रचार करता आसतना प्रत्येकाच्या घरा वचून सांगचे पडटले मोदीजीन तुमकां नमस्कार सांगला। तुम्ही 10 वर्सां मोदीजी प्रधानमंत्री केल्या बद्दल मोदीजीचो तुमकां नमस्कार आसा। पण परत एकदा मोदीजी गॅरंटी दिता या देशाचो विकास करपाची गॅरंटी कोणाची जाल्यार ती मोदीजीची आसा हे सांगपा खातीर घरा कडेन वयचे पडटले। तुम्ही ह्या फावटीचे मत हे जे कमळाचेर दिता ते बाय पल्लवी डेंपो खातीर न्ही तर ह्या फावटीचे मत ते तुम्ही कमळाचेर दितात या देशाचो विकास करपा खातीर फुडल्या 25 वर्सांचो आझादी का अमृत काळात आम्ही या देशाच्या 25 वर्सांचो फाउंडेशन स्टोन घालपा खातीर आम्ही तुम्ही आमकां मत दितात। आज पल्लवी डेंपो आपलो इलेक्शनाचो फॉर्म भरून मुखावेल्या प्रचाराक चालू करता आणि एक राउंड जवळ कंप्लीट करून सेकंड राउंड कंप्लीट जायला आणि जे वातावरण आसा जो रिस्पॉन्स आमकां मेळटा तो रिस्पॉन्स अभूतपूर्व असो रिस्पॉन्स आसा। सगळे कडल्यान एकच आवाज येता की परत तिसरे खेपेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी त्या कदेलाचेर बसोवप हे आमचे सगळ्यांचे लक्ष आसा आणि त्या खातीर दक्षिण गोंयचो सीट हाडप हेय आमचे लक्ष आसा। आता एक संधी आमकां दक्षिण गोंयच्या सगळ्या लोकांक मेळटा, एक इतिहास बरोवपाची संधी मेळटा। दक्षिण गोंयांतल्यान आज पर्यंत महिला उमेदवार खासदार म्हणून दिल्लीक वचूना। पहिले खेपेक भारतीय जनता पार्टीन महिलेक दक्षिण गोंयचे कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर केल्या आणि ज्या दिसा आम्ही ताका खासदार करतले तेन्ना गोंयच्या इतिहासात नमूद जातले की दक्षिण गोंयचो महिला खासदार हो भारतीय जनता पार्टीन पहिले खेपेक दिलो आणि तो दिल्लीत गेलो। भाषण करपाची कोणाक गरज आसा आनी आयकुपाची आसा? आमी फक्त एक कामां येयल्या कितें की आमचो उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास डेंपो निवडून काडून परत एकदा आमकां देशाक माननीय मोदीजी पंतप्रधान जावपाक जाय आमचो एकूच उद्देश। आणि म्हाका दिसता जशें आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलां की आमची मार्जीन जी पळय आसा 50,000 वयर म्हणले तरी 50,000 कितले दिवपाक शकता? आमी 50,000 लागीं कित्याक रावपाक जाय? 50,000 वयर आमी या, आमी मॅक्झिमम या। आणि त्या खातीर प्रत्येकान एक ठरोवपाक जाय की आपलें काम कितें आणि त्या प्रमाणे आमी सगळ्यांनी एक काम करून जो रिजल्ट पळय येतलो तो रिजल्ट सगळ्यांक आश्चर्यचकित करपाक येवपाक जाय। सावथाचो सीट जिखता आणि 1 लाख प्लस मार्जिनान आमी उत्तर गोंयचो सीट जिखता। आयज पर्यंत केन्नाच गोंयच्या विकासात येदें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन केंद्र सरकाराचें नासतलें तेदें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आमी 35,000 कोटी रुपया म्हणटा आणि वेगवेगळे प्रोजेक्टूय जे मोदीजीच्या कारणान हांगासर जाल्ले आसा।
मोदीची गॅरंटी जर देशाचो विकास करपाची आसा, मोदीची गॅरंटी जर गोंयचो विकास करपाची आसा जाल्यार गोंयकारांची गॅरंटी साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा दोनूय सीट निवडून हाडपाचें आसा आनी 100% गोंयकारांनी दिल्ली गॅरंटी पुराय करतले आनी दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येतले. नाका जाल्ले अननेसेसरी म्हणजे कॉन्स्टिट्यूशन आनी हाजेर जे लोक उलयता पळय न्ही तांकां सांगता तांच्यांनी पयलीं आमदारांक रिस्पेक्ट दिवपाक शिकचो. नाका जाल्ली भाशा उलोवची न्ही. गोंयचे लोक वगी रावचे ना, गोंयची जनता वगी रावची ना. तेंचें तोंड जें वायफळ सुटलां पळय न्ही तें तोंड तेंच्यांनी पयलीं बंद करचें. एखाद्या आमदाराचेर नाहक जेन्ना ताचेर टिका करता पळय न्ही हांवें ताका म्हणटा जशें तेंच्यांनी कसलेय वर्ड वापरचे न्ही, नॉन पार्लमेंटरी वर्ड जे आसा ते वापरचे न्ही. थोडोसो संयम बाळगचो. तेंचो तोल ढासळ्ळा त्या खातीर खंयचीय भाशा करपाक लागला. तांकां कळोंक लागला की साऊथ गोव्याचो सीट आपूण हरता हें तांकां कळोन चुकलां. कारण पुराय गोंयकार जे आसा पळय न्ही हे भारतीय जनता पार्टीचे आसा. त्या खातीर तेंच्यांनी थोडेशें आपलें तोंड सांबाळून उलोवचें. नाका जाल्यार आमदार आनी लोकांच्या बद्दल अपशब्द वापरचे. सीएम कोणाक म्हणटा तुमी हे? हांव जेणी पळय अपशब्द वापरला पळय न्ही ताका सांगता काँग्रेसवाल्यांक थोडी आपली शब्द वापरता आसतना तांणी सांबाळून. आणि एक सीएम फाल्यां काँग्रेसीन मुद्दम रामनवमी दिसा आपलें नॉमिनेशन भरपाक थारायलां. आमचो मुहूर्त रामनवमीच्या आदले दिसा आसलो. कशें आमकां सगळ्या रामाच्या देवळान वचपाक जाय म्हणून आमी आमचे फॉर्म जे आसा हे पयलीं सबमीट केल्या. रामाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर आमी येतलो. राम राज्य आसा हें भारतीय जनता पार्टी धाडला. जेंच्यांनी राम सेतू मोडपा खातीर एफिडेविट दिल्लें आनी जे रामलल्ला नाचलोच तांच्यांनी रामनमीचें आमकां सांगता न्ही रामनम कितें आनी तिचें म्हत्व कितें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. म्हणून सगळे जाण रामपुजन करपाक रामनमी सेलिब्रेट करपाक सगळ्या जाणांक देवळान वचपाक जाय म्हणून आमी आदले दिसूच फॉर्म भरले.